पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. भो मोगाच्या बापा, मोगाच्या जेजस, मोगाच्या पवित्र आत्म्या, भोत्री एक देवा, आजच्या दिसा पासत धन्य देवा तुका आमी हात घालिता. कित्याक तुवेंच आमच्या आलस बायेक आज वेचून काडले आनी खूब खुशालकायेची खबर म्हणल्यार वयले पाव ताणें तुका शिवलो. जिवाच्या शिवर्तमानांत 6व्या बेसोरान 50 आनी 6 ओवीर आमकां अशें मेळटा. जी कोण म्हजें मांस खातात आनी म्हजें रगत पियेतात तांचे सवे हांव जियेता आनी ती म्हजे सवे जियेतात. खरेंच व्हडली कुशलकायेची गजाल ही आमच्या आलोस्का बायेच्या काळजान आज जेजू भितर सरला. ताणें आपलें रगत ताका दिलां आनी सगल्या पातकांतली ताका ताणें सोडयला. मोगाला जेजू, तुज्या लागीं आमी मागता ही आमच्या बायेक सदांच तूं राख आनी सांबाळ. तुज्या आशिर्वादांनी ताका भर. सदांच तुजो मोग करूंक, तुका मानता तसलें जिवीत जियोंक आवय बापायक मात रेस्पेद दिवंक, कित्याक ती सांगता ती सदांच आयकूंक आनी आपल्या जिवितांत बरें तें करूंक ह्या भुरग्याक तुजो आदार दी. तुज्या कृपेन ताका भर. तुज्या मोगान ताका सदांच राख आनी सांबाळ. बरी भलायकी ताका दी आनी शिकप बरें दिवन ताका बरें व्हडलें कर म्हूण आमी तुज्या लागीं मागता तुज्या लागीं धन्या. हो येदो व्हडलो संस्कार ताणें घेतला. आज दुसरो संस्कार जावन आसला 7व्या सक्रामेंतांतलो आनी ह्या संस्कारान सगल्यांक खुशालकाय हाडल्या ह्या आमच्या बाये वरवीं. तर मोगाला जेजू सगळे तेज्या आवय बापायचे, तांच्या वडिलांचे, तांच्या घरच्यांचे, सगल्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी सदांच एकवटान चलून आपल्या घरांत सुखी संवसार चलोवंक सगळ्यांक तुजो आदार दी आनी सदांच तुज्या भावार्थान जियोंक तांकां तुजो आदार दी. मागता धन्या ह्या खुशालकायेच्या नादार तांणी हें जेवण केलेलें आसा. ह्या जेवण करतल्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी हें जेवण सगल्यांक दादोस बरीत कर म्हूण तुज्या लागीं आमी प्रार्थून मागता. सायबी माय, तूं आमची माय, तूं आमच्या आदाराक सदांच पावताय. ही आमच्या भुरग्याच्या ह्या संस्कारा वरवीं हें केलेलें जेवण सगल्यांक पाव सारकें कर म्हूण तुज्या पुता लागीं मागून धाड. सगळी मागणी एकठांय करून जेजून शिकयल्ले मागणे आमी म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराक आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सर्वेस्वर तुज्या दायेचा अस्तऱ्यामध्ये तूं सदो आनी सदो तुजो पूत जेजू. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आमा पाप्यां खातीर विनंती कर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक, पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. आमेन. देवान तुजे तुका सांबाळूं, तुजे राबले मुका मोरपाको, संतोष आनी शांती तुका दिवं. देवान तुजे आशिर्वाद घालूं, आपल्या मोगान तुका सांबाळूं, तुजे राबले मुका मोरपाको,
संत सारी शांती तुका देऊ, संत सारी शांती तुका देऊ. This